Full damage. Ravula temple to new temple. बोर्ड बुले फोडू नका भैया तुमकां सगल्यांक मायमोगाचो येवकार आनी तुमच्याच नांवान आमच्या आमदार बाई जीत बाई आलोरकर ताका आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. सो आमचो वावर कितलीं वर्सां 20-25 वर्सां जालीं हांगा तेराकोल कांयच जावंक ना. सो जायतीं आमी 2-3 कामां आमी बाई कडेन घातलेलीं आसा आनी ह्या नवें काम जे स्टार्ट केल्लें आसा ती कामां आमची जातली आनी हें काम बेगीनच्या बेगीन जातलें आनी दुसरी कामां जातलीं आनी आमकां खरेंच 25 वर्साचो कांय मेळोंक ना पळय ते ह्या वर्सा भितर आमकां मेळटलें म्हणून मागता रावता. देव बरें कर. नमस्कार. आयज आमी तेरेकोल गांवांत हांगासर तूं पळयता आसतलें तेरेकोल हो गांव आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या एका सायडीक एक भाग म्हणजे आमकां तेरेकोल येवंक जाय जाल्यार फेरी घेवन येवचें पडटा आनी ह्यो सदांच ह्यो गांव आसा तो खंय तरी दुर्लक्ष केल्लो गेलो वयता सदांच. आनी जेन्ना आमदार जाला त्या पासून जे कार्य आमचें सुरवात केल्या म्हणजे प्रायोरिटी आमी तेरेकोलचे सगळे स्थानीक आहात ते सदांच बाय इलेक्शनाक आनी गेल्या इलेक्शनानूय म्हाज्या वांगडा फूल फ्लॅश आसलेले. तेंचो सपोर्ट तेंचो आशिर्वाद सदांच आसतालो आनी म्हाजी प्रायोरिटी आसली तेरेकोलान कितें ना कितें तेंचे डेव्हलपमेंटाचे गोश्टी जे आहा ते करपाचे. तुम्ही पळयता आसतली इतलीं वर्सां पावर सप्लाय आहा तो महाराष्ट्रांतल्यान तेरेकोल गांवांक मेळटालो. आयज आमच्या गोंय म्हणजे गोवा स्टेटी आमच्या स्टेटी कडल्यान तांकां पावर सप्लाय मेळटा. आयज आमी फावंडेशन म्हणजे नाल फोडला रोड वायंडींग हॉट मिक्सिंगेचो तो प्रायोरिटीचेर घेतला. कितलोसो तेंप हॉट म्हणजे हांगासर डांबर सुद्दां पडोंक नासलेले आनी रोड तशाक तशे आसले. सो आमी एंटायर तेरेकोलचे रोड जे आहा तितके हॉट मिक्सिंगेक घेतलेले आहा, रोड वायंडींग घेतलेले, ड्रेनेज घेतलेले आहा, क्रॉस ड्रेन्स घेतलेले आहा, परत साखो जो एक आहा तोय घेतला. तितून म्हणजे टोटल कॉस्टिंग आहा ती 1 crore 71 lakhsचो टोटल कॉस्ट आहा आनी हे काम फाल्यांच्यान सुरवात जातले. ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्टरान काम सुरवात करपाक हातीन घेतलेलें आसा. पयलीं पावस आसल्या कारणान ड्रेन्स आनी साख्याचें काम सुरवात करतले ते आनी रोड वायंडींगेचे हॉट मिक्सिंग नोव्हेंबर एंड मेरेन सुरवात जातले. सो जे डेव्हलपमेंटाचे कमिटमेंट आमी प्रत्येक आमच्या गांवांनी दिल्ले आहा इलेक्शनाक ते प्रमाणे आमी आमचें काम चालू दवरलेलें आसा आनी त्या प्रमाणे आमचे कमिटमेंट फुलफील करपाचो प्रयत्न करता. काही विशय आहा तेरेकोलचे ते डेफिनेटली येणारे 6-7 म्हयन्यांनी तेंचे प्रॉब्लम्स इश्यू सॉल्व जातले कित्याक गव्हर्मेंट प्रोसिजराक थोडो टायम लागता पूण तो म्हाका दिसता कंप्लीट जाल्लो आहा आनी डेफिनेटली हे बेगिनात बेगीन कामूय सुरवात जातली. धन्यवाद. जित बाबा एंटायर जे मार्ने मतदारसंघात जे रस्त्याचे काम आसा सध्या खुबशे लोकांक त्रास सहन करचे पडटा. इश्यू हांगा निसर्गाचे हे आसता कितें म्हणटात ते आशिर्वाद जायो कसले कार्याक आनी पावस येयल्या कारणान आमकां खुबशे गोश्टी आहा ते काम करपाक मेळनात. सो तुमच्या म्हायती प्रमाणे सांगता तुमकां कॉन्स्टिट्युन्सी मेजर रोड आहात ते 7 वर्क ऑर्डर्स ऑलरेडी इश्यू केल्ले आहात. कामां सुरवात करपाक कॉन्ट्रॅक्टर रावल्यात. लेबरांक फक्त पावस स्टॉप जावंक जाय आनी नोव्हेंबरान हॉट मिक्सिंग प्लांट स्टार्ट जाता. अशें न्हू की एकदां आतां हॉट मिक्सिंग जाता दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युन्सी जर वयशात जाल्यार तेंच्यांनी हॉट मिक्सिंग ऑलरेडी सुरवात केली आनी पावस पडला म्हणजे तो वेस्ट. सो आमी मातशें पाश्यास काडपाक जाय. डेफिनेटली प्रत्येक रोड मांद्रे मतदारसंघान आहा तो नेक्स्ट मार्च ते एप्रील मेरेन सगळे कंप्लीट जातले.